Finally, the Maharashtrawadi Gomatak Party has decided not to contest Lok Sabha poll as well as Mapsa Assembly by-poll. Decision on Mandre would be on Wednesday. MGP leader Sudin Daulikar claims they still support the BJP government, but whether to continue the support and also whom to support in elections would be decided on 8th of April. MGP always supported BJP in Lok Sabha, but Sudin says this election would be different. Sudin had a lengthy press conference on Tuesday, blasting the BJP leadership, including his favourite Union Minister Nitin Gadkari. But he has still not disclosed whom the MGP will support in the Lok Sabha as well as in Mapsa. It was earlier indicated that Sudin and Naresh Sawal would contest from South and North Goa. पूण आमी तातूंत पडचे न्हय अशें म्हाका दिसलें, म्हाका नरेश सावळाक दिसलें आनी त्या प्रमाणे आमी कमिटीक कळयलें. त्याच्या फाटलो हेतू इतलोच आसा की 20 दीस उरल्या आनी 20 दिसांत 40 मतदारसंघात म्हणजे ताजे 20 आनी म्हजे 20 नॉर्थ एंड सावथ आमी पावूंक शकना आनी फाल्यां सकाळीं ओगीच आमचेर दुखणी येतली, टिका जातली की आमी कोणा तरी उडोवपाक उबे रावल्या. की सगळे फॉर्म भरून जाल्या नंतर विड्रॉल जाल्या नंतर कोणा सपोर्ट दिवचो हे डिसिजन आमचे एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन येता त्या 8 तारखेक घेवचें असो सुतोवाच आमी दोगांनी मोगो पक्षाक केला. एक आमचो जो म्हापसा मतदारसंघ आसा तातली जी बूथ कमिटी आमची आसा त्या बूथ कमिटीचें धोरण अशें आसा की आमी इतल्या वर्सां थंय वेगवेगळे तरेन वेगवेगळो पाठिंबो दिलो आनी ह्याय इलेक्शनाक शक्यतो तशेंच करून ते जे धोरण ठरयता ते मोगो पक्षाची केंद्रीय समितीक मान्य आसा. तिसरी गोष्ट आसा ती रिगार्डींग मांद्र्यांत आमचें डिस्कशन चल्लां. बाबलू एक गोष्ट उलयलो पूण खुद्द लहू त्या नंतर ज्या वेळार लहू जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो हांव ताका कांय म्हणना. रत्नकांत मार्दोळकर जो ट्रेजरर, आप्पा तेली आनी परशुराम कोटकर अशे 4 जाण म्हणून थंय जो अपक्ष आसा ताका मांद्रे मतदारसंघात अपक्ष रावला जीत आरोलकार ताका आमी पाठिंबो दितलो म्हणून त्या वेळार तांणी डिक्लेअर केलो. त्यानंतर ते मगो पक्षाच्या बैठकीत तांणी हाडूना पूण ते स्वता थंय तांचें ऑफिस ओपन करपाक गेल्ले. तो सुतोवाच आज राती पर्यंत कितें तो कळटलो. According to Sudin, MGP contesting from Shiroda was decided soon after the 2017 assembly elections because it was a Congress constituency. But suddenly Congress MLA Subhash Shirodkar jumped into the BJP and the situation changed. He also said it is a decision of his whole family that Deepak should contest from Shiroda. दीपकाचो जेन्ना विशय आयलो आमच्या घरांत तेन्ना 25 वर्सांचो एक हांव आशिल्लो. 25 फॅमिलींतल्या घरांत 24 जाणांनी दीपकाक उबो राव म्हणून सांगलो. हांव फाटीं रावलो कित्याक हांव तातूंत डिस्कशनाक घेवना, हांव मंत्री आशिल्लो म्हणून. हांवें एश्युरन्स दिवनाशिल्लें. हांवें तांकां सांगिल्लें 7 तारीख पर्यंत पळोवया, दीपक विड्रॉ जावना जाल्यार आय वील थिंक ओवर फॉर रिजायनींग तुमकां जाय जाल्यार. हांवें तांकां कोणाकूच एश्युरन्स दिवना, तांकांय दिवना. आनी नितीनजी गडकरीक हें केन्ना हांवें सांगिल्लें? नितीनजी गडकरीक हांवें सांगिल्लें 3 म्हयने पयलीं. हांवें मनोहर पर्रीकराक केन्ना सांगिल्लें? फाटलें इलेक्शन जालें तेन्ना. कारण म्हाका कळ्ळें की आमचो जो प्रियोळ मतदारसंघ आसा तो ST जाता. मोगो पक्षाक फोंडे वाठारांत बरें स्थान आसा आनी मोगो पक्षान त्या खातीर इमिजिएट इलेक्शन जाले बरोबर 2 म्हयन्यांत फाटले 2017 मोगो पक्षान शिरोडा काम चालू केलें. कर्मधर्म संयोगान सुभाष शिरोडकार BJP आयलो ती गोश्ट थंय काँग्रेसचो सीट आशिल्लो आनी हे सगळो सुदैवाच हांवें दोगांय कडेन केल्लो. Though he was dropped as a minister from the coalition government and his 2 other MLAs have joined the BJP, Sudin claims that he has still not withdrawn the letter of support given to the governor. But in the same breath he says that all the 3 BJP MLAs have completely failed in solving the mining crisis. कारण विनोद तेंडुलकर हांवें निवडून दिला नाल्यार विनोद तेंडुलकर जावचो नाशिल्लो. इतले वचून काँग्रेस म्हाका सांगताली दीपका उबो कर ना म्हणून सांगलें. आनी आसतना विनय तेंडुलकर जर कित्याक कितें उलयता जाल्यार ताका करतना
ताणें लक्षांत दवरपाक जाय की तो राज्यसभेचो मेंबर ओन्ली बिकॉज ऑफ MGP जालो, 3 मतां त्या वेळार MGPची मेळ्ळी म्हणून तो राज्यसभेचो मेंबर जालो, नाजाल्यार तो जावंक शकनाशिल्लो, नाजाल्यार काँग्रेसचो नाजाल्यार दुसऱ्या पार्टीचो राज्यसभे मेंबर जातलो आशिल्लो आनी आमकां जाय जाल्यार आमी तें करूं शकताले, पूण आमी केलें ना. MPs have failed in to restart the mining. हो जो पक्ष स्थापन केलो तो भाऊसाहेब बांदोडकरान लोकांच्या कल्याणा खातीर. तो पक्ष खंयच्याय पक्षांत विलीन करपाक म्हाका ताकद ना. सुदीन ढवळीकर एक वेळ स्वर्गांत विलीन जातलो पूण मोगो पक्ष विलीन करचो ना. As on today we have supported them. As on today we have supported them. They have not withdrawn the letter which is given to BJP government. BJP government not led by we have supported the BJP government. A video journalist Shyam Chari from Panji.